प्रत्येक गोंयचे जो युवक आसा, गांवगिरो युवक आसा, बरो शिकलेलो आसा, फुडें पोस्टा खातीर व्हडल्या स्केली खातीर ए आनी बी कॅटेगरी झगडटलो जावं एप्लाय करतलो, तांच्यांनी हातूंत लक्ष दिवचें. विदाउट एनी फेवर किंवा विदाउट एनी करप्शन बरोबर. एप्लाय करतले आनी GPSC थ्रू आमकां जॉब मेळटले म्हणून. बरोबर. पूण तुमी म्हणटा की अशें हें जायना ना. आनी ह्या फुडें म्हाका दिसता भुरग्यांनी विचार करचे पडटले की अशा तरेचो प्रोसेस तर GPSC करता, अशा तरेचें करप्शन सुरू जालें सामकें. आनी इरेग्युलरिटी टीम जाल्यार ती तेकाच खंय ट्रान्सफर ना. तुमी भितर सरताच कळटलें एक वेगळे तरेचें वातावरण. आयज जर उठाव जालो ना आनी आयज जर सरकारा तर एक्शन जाली ना, हें फुडें खूबच बादाक वयतलें. म्हणजे म्हाका म्हणजे 55 पर्यंत हांव झगडो शकता सरकारा कडेन. झगडो आधार आसा झगडपाचो. आधार आसा. न्यायाचो ना. न्यायाचो ना म्हाजे कडेन. झगडपाचो आसा. झगडपाचो. गोंयच्या भुरग्याक उच्च शिक्षण घेतलेल्याक जॉब दिवपाचोच ना हें सरकाराचें ठाम मत आसा. काय हातून आनीक कोण मिनिस्टर इनवॉल्व आसा? आतां हे एकाउंट्साक वयता, ऑफिशियली स्कॅम एकाउंट्साक पयशे वयता, तरी पयशे वयता खंय? हांव बसता फुडल्यान सगळे पेपर घेवन सगळे डॉक्युमेंट्स जावनी फेस टू फेस दाखोवया गोंयकारांक सत्य कितें आहा. बट स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्योय CBRT जाता. सो तो पर्यंत त्या प्रोसेस सारको आसा. बरोबर. बट फुडें जेन्ना वता प्रोसेस, इंटरव्यू वयतलो ते. इंटरव्यू वता थंय GPSC कडेन वतले ते परत. एक्झॅक्टली. सो थंय स्टाफ सिलेक्शन थंय इंटरव्यू कंडक्ट करिना म्हणटा. ना करता जाल्यार म्हाका दाखयात. आनी म्हाका दिसता की हांगा GPSCचो संबंध कित्याक आयलो, पूण हातून म्हाका कळोन आयलें की आमचे गोंयचे बाकीच्या भुरग्यांचेर हांगा असोच तरेचो अन्याय जाला. पण आतां हांव संघर्श हो एक वेगळ्या लेवलाचेर व्हरतलोच, चालूच दवरतलो, सोडचो ना कसोच. जो कारण जागोवपाचें एक फ्रिडम फायटराचो भुरगो, सुटके झुजारीचो भुरगो, की बाबा चॅरमॅन जो बसला ताका कोंकणी कळना आनी मराठीन घेवपाक जाय, हिंदीन घेवपाक, इंग्लिशीन घेवचें पडलें. हय. फाल्यां आनी खंयचो येयलो कन्नडा नाल्यार कन्नडा म्हाका शिकची पडली, तर त्या तरेन घेवचें पडलें. आयज स्थिती तशी जाल्या. आनी आयुर्वेदाच्या बाबतींत शिक्षण जाल्ल्याक हांगा कशें हो एक प्रश्न पडटा. चॅरमॅन जाता एक प्रश्न पडटा. The voice for Goy.